समाज जसजसं नित्य नूतन बदल जाता तशी समाजातही बदलाची लहरा येतात। नव्या बदलाबरोबर नवे चैतन्य, नवो जोश दिष्टी पडटा। सृजनशीलता एक मेळपी ही एक बरी संद म्हणून ज्यांना बदलाकडेन पळयतात त्या वेळार एक नवी आशा जल्म घेता। मडकय तशेंच जाला। तंत्रीक कारणाक लागून मडकयचो शिगमो मेळ बंद पडलेलो आता नवे उमेदीन सर्तीत वांटो घेवपाक तो तयार जाला। फाटल्या 18 वर्सां सावन मडकयचो रोमठा मेळ बंदच आसलो। मेळात 100 जाण तरी जायच अशें कांय नेम मडकयकारांक आडमेळ हाडपाक लागले। पूण आतां 100 खंय 250 वयर तरणाटे सर्तीच्या मळार देंवपाक कटिबद्ध जाल्यात। कासाळ्याचेर कासाळे घासतले, शामेळाचेर बडी तणतणतली, धोला फाटल्यान धोल घुमतले। शिगमे मेळार गांव धोलतलो। नवदुर्गा आणि आमरेश्वराक नाल्ल दवरून आणि होरावणी करून मडकयकार परत सिद्ध जाल्यात मडकयची कीर्त सादोवपाक। आमचे मडकय 7 वाडे आणि 7 वाड्याच्या नमीक आमी हांगा नमन घालपाक येता। तेन्ना हे पटांगण सगळे भरलेले असता, म्हणजे चोलो सुद्दां मेळना इतले जाता। पूण आमचो हालीं हे 3-4 वर्सां मडकयचो मेळ ना आनी आमचे भुरगे ते सगळे खंयचे खंयचे मेळान येता। बोरयेन आसताले, शिरवड्यान आसताले, आडपयेन आसताले, सावड्या सांग्या सगळ्यान आसताले। आनी हांव हे भुरग्यांक सांगतालो, अरे बापरे कितें चलना। पळय लोक म्हणटा आमकां मडकयकार मरे भायले मेळाक नाचता। आनी हांव विघ्नेशाक सांगलें, आमच्या शेलेनाकूय सांगलें कितें आमी मडकयकार आमी करुया। मडकयचो मेळ असो जातलो की 400 ना 500 लोक जातले म्हणून सगळे ते भुरगे एकटे। आनी आमचे सहज म्हाका दिसता 100 वयर वाजोवपाक वयतात। आनी आयज म्हाका सगळो आनंद जाता नवदुर्गेच्या मुखाल्यान की आमचे भुरगे हे सगळे एकटे जातात आनी मडकयकार म्हणून नवदुर्गेचो मेळ फुडें सरता। म्हाका खूब आनंद आहा। तेजी सुरवात करता पूण तितून देवाचो कांयच हावभाव आसपाव आसना। हे हांव प्रयत्न करतालो, पूण ह्या वर्सा ते नवदुर्गेच्या कृपेन म्हाका संदी मेळ्ळ्या। गांवचे भुरगे एकठांय जाल्यार आनी मडकयचो रोमटा मेळ पयली स्पर्धेक कसो वयतालो। आयज कितें जाता, प्रेजेंटेशन करपाक लागून 15-20 मिनटां ते वादन दाखोवचें पडटा, पूण वादना बरोबर नाचपाचोय प्रकार आसता आनी म्हणटात कितें हें इम्पॉर्टंट आसता। तितून गजर म्हणप आसता काय रोमटा मेळाची जती द्रुपदा ही म्हणप आसता, हो सुद्दां फरक खबर ना। कोण तरी मोठ्यान कितें तरी म्हणटा। लास्ट इयर हांवें कितें तरी आयकलें, दिगंबरा दिगंबरा श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा हे सुद्दां रोमटा मेळान म्हणलें। अशी परिस्थिती रोमटा मेळाची जाल्ली आसा। रोमटा मेळाक कितले लोक आसतले? पयलीं रोमटा मेळाक जवळ जवळ आमी मडकयकार वयताले। हांवें पयला आमचो नवदुर्गा प्रासादीक शिगमोत्सव मंडळ आशिल्लो तेन्ना जवळ जवळ 150-200 लोक मेळान आसताले। पूण वादन आसताले, 1-2 ते 3 धोल आसताले आनी 7-8 ताशे आसताले, 2 कासाळीं वाजतालीं। 1-2 मिनटाची मोड घेतली चल्ले। पूण एनर्जी जोश आसतालो तो म्हणपाचो आसतालो, नाचपाचो आसतालो। म्हणपाची वेगळी वेगळी द्रुपदां आसा, जती आसा त्यो प्रेजेंट करताले। वडाकार आमचे भंगेश्वर म्हणून भायर सरले। मागीर 4 मेळ जाले, परांपयकार भायर सरले, आमचो नवदुर्गा शिगमोत्सव मंडळ आडेवाड्या वयलो भायर सरलो। अशे रोमटा मेळ 4 जाले। 4 भितर मागीर अशें कोणी तरी कितें केलें की 100 मनीस हे रोमटा मेळान नाचपाकूच जाय हो खंयच्यान तरी कायदो भायर सरलो। म्हणून जेन्ना आमचे मडकयचे 4 मेळ जाले तेन्ना फक्त भंगेश्वर एक 100 टार्गेट घेवन वचपाक लागले। आमकां ती कॅपेसिटी जाली ना, कित्याक वाडे आमचे ल्हान म्हणून आमकां थोडे फाटीं सरचे पडले। परत आमी आतां शेलून सांगलां तशें आमी प्रयत्न केलो। 2012 आमी परत भायर सरपाचो प्रयत्न केलो। अशेंच मडकयचे सगळे एकठांय केल्ले। वैरागी देवळा कडेन प्रॅक्टीस जाताली, पूण तसो सपोर्ट मेळना तरी भायर सरले। भायर सरून पळयत जाल्यार ह्यो पालखी रथ पळोवन आमचे जे जाणकार आशिल्ले, जे जाणटे लोक आयज आमचे भितर मदीं ना तेंच्यांनी तकली सुद्दां ओडयली हें कितें चल्लां काय म्हणून, आनी तो बंद करुया म्हणून सांगलें। पूण त्याच नेटान त्या जोशान परत एकदां मडकयकार भायर सरतात ही उमेदीची गजाल आसा। पारंपारीक रोमटा मेळ आसा। अंदाजे कितले लोक आसतले? अंदाजे लोक आसताले, तुमचे आतां आसतले। सद्या म्हाका आयकुपाक येयला ते कमिटीन सांगलां ती 250 नांवां सद्या